ते बरोबर दिसमकता तुमकां समज सांग आयच्या मिसाची इरादे ह्या परी आसात. जल्मा दीस आचरण करता जेस्लिन रोड्रिगस पेर्मोदे, मेलानी डिसोजा मुल्की, ग्लेन सल्डाना चकाला, बर्नार्ड मिनेजेस चकाला, बेनिल नोरोन्ना उर्वा, अमाया हाना मोनिस कंकनाडी, अनिता रोड्रिगस उल्हासनगर. मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासून तर गामिसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर आनी ग्रेसी फेर्नांडीस भरवली. खासगी इराद्यां पासून तुमी सिता डॅनियल बऱ्या भलायके पासून तुमी सिता ग्लॅडिस मोरस बेंगलोरू, लविशा डी अल्मेडा, जीन फुटाड बोरोवली, एमिलिया सेरावो कंकनाडी, कझतीन डायस बँड्रा आनी फ्रांसीस मिनेजस मिरारोडो. सरले आमच्या भाव भयणी पासून मिसां पुलगोंद्रींतल्या आत्म्या पासून मी सिता सिल्वियो डिकोस्ता कुवैट आनी शांती नोरोन्ना कुवैट. देवादीन सालिमा, देवादीन नफीस शाफी, देवादीन विल्मा फिलोमिना रोड्रिगस वलेन्सिया. घरच्या आल्मा पासून मी सिता विल्फ्रेड लोबो आनी कुटुंब उद्यावर. देवादीन ब्रिजिट कोर्डा उद्यावर. पुलगोंद्रींतल्या आत्म्या पासून मी सिता मेरियन चेन्नई आनी देवादीन जुबेद अकबर शारजा. ह्या ते सांगता आमच्या एका स्किराद्यां पासून त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या दैवी गायना बुकांनी. गीत नंबर ये 11 पान संख्या 23. दरबाराच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदाच गाता, काळजात दिन वाजता. मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एक वोटायता, दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला भयता. तळबाच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदा गाता, काळजात दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो ऐकव तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हणजे मोगाळ बाबानो आणि भयणीनो, ह्या सकाळच्या वक्ता आमी हांगासर ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाचे उतर आयकूंक आनी ताची कूड आनी रगत सेवंक. आयची लितुर्जी आमकां देवाचे उतर आयकून ताचे प्रकार जिवंक आपोवन दिता. सबारपोटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर आयकनासतना दुसऱ्यांचें उतर आमी आयकलें आनी ताचे प्रकार आमी चेल्या. तेच आमी आयच्या पयल्या बसपान आमी आयकता कशें एवेन देवाचें उतर सून सैतानाचो ताळो आयकलो आनी देवाक आविदाय ती जाली. तशेंच आमच्या जिवितांत सबारपोटी आमी देवाचें उतर आयकनासतना देवा तावन पयस केल्या. क्या देखून देवा लागचे आमी बक्षणे मागया. संगत आमी म्हणया हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगण्या उत्साह सांगता. मनान चिंतून तनां विसरून वाचे धरून बरें सरून आमी जायतीं पातक्यां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिनींचा संकार भरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सिरेस्पर देवा लागीं विनंती करत मागता. सर्वदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता
तुम्ही आकार कर. प्रार्थूया. बापा, तुजो रोस आसा सगलो आमचो विश्वास तुजे एकूट आम राख आनी सांबाळ आनी तांच्या गोपान आमकां बळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे संपयता तुजे कुरान जियेता आनी रोज वर्सायता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रचिल्ल्या सरमन जाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्ही ती आपडूंक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना, तुमी मरची नात. देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हणून तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंथून ती आपल्या पेंकटाक बांदलीं. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलो नासतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखां मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपलीं. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. गुण्यावाचें बुकसाणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खत धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. देखून भक्तिवान मनीस आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करूं, तवळ पुर्तुगल येवं आनी उदक उंच सोडूं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. तूंच म्हजें आश्रय कोटें, आकांताच्या वेळार तूं म्हाका सांबाळून धरताय, म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. श्लोक. जाची पातकां बुकसल्यांत तो मनीस भागी. उद्गार. तुझ्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया.
जिजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलेया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरचे म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जिजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली तिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता, म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जिजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतलो तितलें चड गजयत गेली आनी आयकल्लीं सर्व विस्मीत जावन म्हणटलीं, हाणें सगळें बरें केलें, भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. विधेयपण आमकां देवा तें वन पायता, अविधेयपण आमकां देवा तावन पयस आपण व्हरता. Obedience leads to God. Disobedience leads us away from God. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देव जावन आसा मोग. ह्या मोगाचो प्रतिफल जावन देवान सगळो संसार रचलो. ह्या संसारांत असली सव जिवी, मन जात, सुकणी, सोजा, रूख, झाडां, सगळी पृथ्वीस ताच्या रचनेंत मनशाक ताच्याच सारक्याचो आनी सुरपाचो ताणें रचलो. मनशान संतोशान जेवचे खातीर ताका जाय आसली सर वस्तू, सर संगती ताणें रचल्यो. ताका पिवंक जाय पुरतें उदक, ताका जाय आसले खावंक रुखाची फळां आनी सर वस्तू ती देवान रचून दवरली. पूण देवान तांकां दिलें एक मात्र कंडिशन, एक मात्र शर्त. ते जावन आसा, म्हाका तुमी विधेय जायचें, विधेयपणान जियेचें, नातर तुमी मरतल्यात. तो म्हणालो, ह्या बागांत असले स रुखाचे फळां तुमी खावेत, पूण एका रुखाचे फळ मान तुमी खावंक नजो. जेन्ना तुमी त्या रुखाचे फळ तुमी खातात, तुमी मरतल्यात. पूण तांणी आडवरले रुखाचे फळ तांणी केले आनी देवाक अविधेय ती जाली. हाचो प्रतिफल जावन देवाचो ताळो ताणें आयकतच तांणी वचून रुखा मुळां मदां लिपोवन रावली. जेन्ना आमी देवा तावन या आमच्या वडिलांक अविधेय जाता, आमी तांचे थावन तांच्या दोळ्या मुखार थावन आमी लिपोवन रावचें पडटा. तुमकां देवा थावन लिपोवन रावंक जाय की नाका? आमकां देवा थावन लिपोवन रावंक नाका, बगार देवा समोर रावंक जाय, देवा समोर जिवंक जाय, देवा तें जिवंक जाय. देखून आमच्या दिसभर जिवनांत देवा सवे जिवंक प्रयत्न करया. आमीन. बेटोळीचें गीत नंबर D3 539, पेज नंबर 39. आयल्या मी तुझे वेरे लागी, बाबा पेटोच्या कानी, पातकी आम्ही पूर्ण भुरगी तुझी, बाबा स्वीकार करी कानी. हे बाबा ही कानी कामची, हे
आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापाक मानतसो जावन मागात. हे तुमच्या आत्म्यातलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेटक्या पयसुबीच्या आदाराक सरस्पोर म्हणून घेव. मोगाळ बापा, आमच्या रचणारा हो उंडो आनी दकांचो सरोद बदलून आनी जशें मास आनी प्रगत करून आमकां दी. हे बरी आमच्या अशक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलाय हे जेवण आमच्या आत्म्याकी ससनाच्या जिविताचे पोषण जावन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वदरांच्या देवा, सर्व काळीन सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीत आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशांक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तायेन ताका सोडयलें. ताचे उदेशी देवदूत आनी सृष्टीचो दलबा ताचे तोर मायमाक वाकांता. ताची संगती आमची ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी पोवी दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभव. सगळी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सगळी तुका जय जय. सगळी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुवें सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रांतून धरून हे तेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत आपल्याच कुशीन कस म्हणून ससूंगच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच बरे जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्यान शिसणी करायची हे रगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस मनशे पासून ते वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. But the so good purgatoria. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उरास करता. आनी हो जिविताचो उणान सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता. आनी जेजी कूड आनी रगत सोदतले आमी समेस्तांक पळयत आत्म्यान एकठांय कर म्हणून नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पोवी सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सुदरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेसांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कालमरी देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजती सपती भगेवन धर्मदतांनी सर काळी तुका मानवोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dios Jesu वरवीं Dios Jesu संगता Dios Jesu ते पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थना देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे केल्या आमच्या तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्पर आसेर वायटांतल्यान आमकां निवाळ दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सगळ्यांचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरोवशें आत्रेतलें आमकां तुज्या उदार काकोनी सर पातकांत सुटय आनी सर आकांत वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मताक मेळ्ळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसाच्या बरोचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी वटवान सांबाळ. तुमची येताय आनी रजूर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो मोग आसो आनी एकवट गुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शेले संसाराचे पाप करतात ते शेलेच्या जीवन आपल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हाका फावना पूण जेवतांच म्हाका भलायकी मेळटली. जीविता कुवारा कुर्पे सागर वंदन ये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बळ्या काळजान म्हज्या जीवो हुंडो तुजी विदिता पाकाच्या पासांतलो म्हाका राखता. प्रकाशी सूर्य तूं उजवाड पांगता जिवीत म्हजें नंदन करता. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुम पळय सक्रामेंतांत तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजार आसा म्हण हांव पात येता. खरोच हजार आसा म्हणून पतिता. हांव सर वस्त प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पयस सक्रामेंत घेवंक आसाद्य तरी तुका हांवें पयस सक्रामेंतान घेवंक सादी तरी आत्मीन रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हण पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हण पातयो हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवट जाता. हांव तुजें तें संपूर्ण एकवट जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव न्हू कितेंच हांवें वेगळो सजावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सांजाव म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमीन. प्रार्थुया. देव आमच्या बापा एका उण्यान आनी एका कालसेंतले तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सगळें आमकां एक करून आमच्या जिवितांत सगळींचे सोडवणे खातीर सफल कर. हो जावं आमचो संतोष हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव वे.
आमेन. कोरोना पिडेवरवीं केस्त जाल्या पासत मागया. सर पदवीधर आनी काकुदाच्या देवा, तूं सगल्यांकी सर्वस्नाचो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर, पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक गोंड कर. सोद वावरून आसावन त्या दोतोरांनी ह्या पिड्यांक बेगीनच वखद सोडून कडेची जावं. सरकारांनी आनी भलायकी क्षेत्रांत वावरड्यांक लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर शक्ती मेळटा कडेची कर. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे आसो आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार उपकारी काळजान दिरवाशी मोना सौम्या करगा दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत भक्त्या उपकार तासो भावुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता, विघ्ना आनवार आनी राखून वता.